नरकासूर प्रथा करपाक जाय बंद, आमदारांनी दिवच्यो न्हू देणग्यो, सांगता वीज मंत्री सुदिन ढवळीकार। कर करात फारीक ना जाल्यार धंदे करतले सील, पणजे महानगरपालिकेची दुकानदारांक शिटकावणी। फातोड्ड्यात 2 बिल्डरांच्या घराचेर आयकर विभागान घातली धाड, दोनूय जाणांचे राजकी फुडाऱ्यांकडेन आसात लागींचे संबंद। आयआयटीचे जमनीचेर अजून कोणेच करूंक ना दावो, दावो करपी जमीन धनयांक दितले लुकसाण भरपाय, सांगता सांगेचो आमदार सुभाष फळदेसाय। स्वताच्यो खाजगी दुचाकी पर्यटकांक भाड्यान दिवप्याचेर करतले कारवाय, मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताची शिटकावणी। आनी मल्लिकार्जुन खरगे जालो काँग्रेसीचो नवो अध्यक्ष, 7897 मतांनी मेळयले जैत, 24 वर्सां उपरांत काँग्रेसीक मेळ्ळो गांधी घराण्या भायलो अध्यक्ष।